येस मेळोवपाक शॉर्टकट ना. येस मेळोवपा खातीर खेळगड्यांनी खर कश्ट घेवपाची गरज आसा. हांवूय अशाच ल्हान ल्हान सर्तींतल्यान खेळून आयज ह्या पावण्यार पावला. तरणाट्यांनी आपणाल्या ताकीचेर विश्वास दवरचो असो उलो FC गोवाचो खेळगडो मोहम्मद अली हांणी मारलो. माशेलांतल्या देवकी कृष्ण क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या माशेल सॉकर लीग सर्तीच्या इनामां वाटप सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा भोम अडकोण पंचायतीचे सरपंच सुनील भोमकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मोहम्मद अली हांणी तरणाट्या खेळगड्यांक मार्गदर्शन केलें. खेळगड्यांनी लोक कितें म्हणटात हाचो विचार करचो न्हय आनी सदांच खर कश्ट घेवपाची तयारी दवरची अशें तांणी मुखार म्हळें. Players like please work hard the same way I did. Even I used to play tournaments like this since before. Even like many, I don't know, some of you all might know me or don't know me, but I've been playing open since very long and it's been since long. So yeah, hard work has paid off today. What advice will you give this place today? So this place, like, it's nothing like someone will tell it's luck, sometimes someone will say it's this and that, but like if you go to see, you just work hard for yourself and you'll get it there. Simple. भोम अडकोण पंचायतीचे सरपंच सुनील भोमकार हांणी तरणाट्यांनी खेळात यश जोडपा खातीर कश्ट घेवपाची तयारी दवरपाची गरज उक्तायली. मेहनत ही सदींच करपाक जाय. जेन्ना खेळागडाचेर तुमी मेहनत करता, एज्युकेशन क्षेत्रांनी मेहनत करात, खंय तरी तुमचे नाव वयर काडपा खातीर प्रयत्न करात, तुमचे वाठाराचे नाव वयर करात, आमचे गोंयचे नाव वयर करात आनी सगळे भारत देशात तुमी आमचे गोंयचे नाव पावयात. ह्या वेळार मोहम्मद अली आनी सरपंच सुनील भोमकार हांचे हस्तुकीं माशेल सॉकर लीग सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. बूम बूम बॉयज हांकां हे सर्तीचें वस्तादपण फावो जालें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडें.